नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळया आयचे खबरो. अखेर कारवारच्या काळी न्हंयेत बुडिले ट्रक वयर काडूक यश. कारवारच्या काळी पुलाच्या दुर्घटना वेळार तमिळनाडूची लॉरी काळी न्हंयेत पडिली. तितूंतल्यान आश्चर्यकारक रितीन वाहन चालक बालमुरुगन हेका सुखरूप रेस्क्यू करून वयर हाडिले. जाल्यार सतत अतिवृष्टीच्या प्रवाहान ती लॉरी वयर काडची सादी जाली ना. ब्रेस्तार 15 ऑगस्टाक खास पाणबुडो तज्ञ ईश्वर मळपे हेमी घटनास्थळार येवन लॉरी वयर काडूंक मदत केली. तेमी बुडून त्या ट्रकाक राजू बांदून क्रेनी मार्फत वयर ओडली. काळी न्हंयेत मोठमोठे फातर आशिल्ल्यान 2-3 वेळा राजू तुटले तरी न्हंयेत आशिल्ल्या फातराचे मार्ग चुकोवन लॉरी वयर ओडूंक निर्देशन दिल्ल्यान लॉरी काडूंक सहाय जाले. ही लॉरी उदकांतल्यान वयर काडली ना म्हण 2 दिवसां पयलीं लॉरी मालक आपूण काळी पुला वेल्यान हुडी घेवन आत्महत्या करची भंय प्रशासनाक घालतालो. आतां लॉरी वयर काडला पण दुरुस्ती जावची खूप कष्ट आसा. तेका खर्च खूप येतलो म्हण चिंतेत आसा अशें कळ्ळां. नंबर पळ्या रे लवकर रे. नंबर नोड. आज रात्री फुल लोड रे. नंबराचे फुल लोड करा. अखिल जमीन विमीन चेन भी निघाला. आला डबल डाउन नंबर प्लेट में पड़ी. नंबर प्लेट में टच मारो. 63 जूम कर नंबराचे जूम कर. अंकोला शिरूरचे अनाथ श्वान अखेर पोलिसाल्या ट्रेनिंगात भागी. मुख्य श्रमजीवीचेर मानवीयता दाखयले SP नारायण. कारवार. आयच्या या आधुनिक युगात कष्टा वेळार मनुष्य मनशा वळखना ही आयची सत्य परिस्थिती. जाल्यार मुख्य प्राण्याली भावना समजून घेवन अनाथ श्वानाक मायेन आपुलकी दाखयले जिल्हा पोलीस वरिष्ठाधिकारी M नारायणन हेमी मानवीयता दाखयले. जिल्ह्याच्या जनतेन तेमगेले काळजातले आभार मानला. अंकोला शिरूर दुर्घटनेच्या दुकानाचे मालक लक्ष्मण कुटुंबाबरोबर वाडिले हे 2 श्वान लक्ष्मण कुटुंबाल्या मरणानंतर अनाथ झाले. काही दिवस दुर्घटना जाग्यार यो वच करतले लोक या पेट्याक जेवण दिताले. जाल्यार गेल्ले 4-5 दिवसाच्यान एक पेट्याल पायाक जखम जावन तेणी खाणे पिणे सोडिले. जाल्यार दुर्घटना जागो सोडून खंयच वच नाशिल्लो. जणू तो मालक येवची वाट पळयतालो अशें दिसताले. बुधवार 14 तारखेक SP हेमी शिरूर घटनास्थळार भेट दिली तेन्ना त्या दोन्ही पेट्याली भावना अर्थ करून हात मुखार केले तेन्ना त्या श्वानान आपले दोन्ही पुडली पाय पुडी केले. तेन्ना त्या दोन्ही पेट्याक SP सरान मायेन आपल्या गाडयेंत घेवन आपल्या निवासस्थानात घेवन आयले. तेमकां जखमेक औषधोपचार करून वरिष्ठ अधिकाऱ्याली अनुमती घेवन या दोन्ही पेट्याक पोलीस खात्याच्या श्वानाबरोबर हेमकावी ट्रेनिंग दिवन सरकारी सेवेक वापरतले. आता पोलीस खात्याच्या श्वानदळ पंगडात या दोन्ही अनाथ पेट्याक सामील करून हेच पुढे हे श्वान पोलिसाल्या ताब्यात उरतले. या श्रमजीवील्या कार्याबद्दल आपुलकी दाखवून मानवीयता दाखयल्या SP साहेब M नारायण हेमका अभिनंदनाचो वर्षाव केला.
78व्या स्वातंत्र्य दिसानिमित्तान मातोश्री सरोजा बाळा देसाई मेमोरियल ट्रस्टा वतीन विद्यार्थ्यांक गणवेश आणि बॅग वितरण. कारवार. 78व्या स्वातंत्र्योत्सवाचे औचित्य साधून मातोश्री सरोजा बाळा देसाई ट्रस्टा वतीन शालेय विद्यार्थ्यांक गणवेश आणि शालेय बॅग वितरण कार्यक्रम कारवारच्या नंदनगद्दा बाळ शिवाजी शिक्षण संस्थेच्या आवारात 15 ऑगस्ट 2024 संपन्न झालो. कार्यक्रमाचे उद्घाटन आमदार सतीश सैल हेमगेला हस्तान झाले. या वेळार त्यांनी सांगले की आयच्या समाजात श्रीमंत लोक समाजसेवा करत असताना पैस कमवच्या नादातच उरतात जाल्यार मातोश्री सरोजा बाळा देसाई मेमोरियल ट्रस्टचे अध्यक्ष नरेंद्र देसाई हेमी गरीब गरजू विद्यार्थ्यांक तशेंच अनारोग्याक मदत करून समाजसेवा करचे कौतुक करसारखे आसा. या वेळार शिवाजी प्रौढशाळेत नवीन दाखल जाल्ल्या 50 विद्यार्थ्यांक तशेंच शिवाजी विद्यार्थिनी शाळेंतल्या 35 विद्यार्थिनीक गणवेश प्रदान केलो. तशेंच शिवाजी इंग्लिश माध्यमिक बाल मंदिरात क्रीडा सामग्री वितरण केली आणि स्थानिक 9 शाळेत शालेय बॅग वितरण केले. या वेळार शिवाजी शिक्षण संस्थे वतीन आमदार सतीश सैल तशेंच मातोश्री ट्रस्टचे अध्यक्ष श्री नरेंद्र देसाई आणि नेहा देसाई हेमका सन्मान केले. या वेळार शिवाजी शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष श्री के.पी. नायक हेमी उपस्थित आशिल्ले. तशेंच शिक्षण खात्याचे उपनिर्देशक गौडा, लायन्स क्लब सदाशिवगडचे अध्यक्ष डॉक्टर गणेश बिष्टनवर, शिवाजी शिक्षण संस्थेचे शिक्षक, शिक्षकी, कर्मचारी, विद्यार्थी, पालक आणि इतर हजर आशिल्ले असे प्रसार माध्यमाक माहिती दिला. इको सेन्सिटिव्ह झोनाक जोयडा तालुक्यातर्फे विरोध. जोयडा. भौगोलिक परिस्थितीचो परिपूर्ण अभ्यास न करता कस्तुरीरंगन अहवालाचो आधार घेऊन केंद्र सरकारान पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र लागू करचे हालचाली सुरू केल्या असून तेका जोयडा तालुका वासियांतर्फे सक्त विरोध जाहीर करून काली ब्रिगेडान जोयडा तालुका तहसीलदारामार्फत केंद्र सरकाराक विरोधाचे निवेदन देऊन आक्षेप व्यक्त केला. वायनाड आणि अंकोला शिरूर दुर्घटनेच्या पार्श्वभूमीचेर पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र लागू करचो सरकारालो प्रयत्न आसा. शिरूर दुर्घटना ही राष्ट्रीय महामार्गाच्या कंत्राटदाराल्या अवैज्ञानिक कामाचे कर्म आसा. ही चूक सुधारच खातीर केंद्र सरकार पश्चिम घाटाकडे बोट दाखवून आपली जबाबदारी टाळचो प्रयत्न करता असो आरोप काळी ब्रिगेडचे मुख्य संयोजक ॲडव्होकेट सुनील देसाई हेमी केलो. या वेळार काळी ब्रिगेडचे अध्यक्ष उमेश वेळीप, माजी अध्यक्ष सतीश नाईक, किरण नारायण हेब्बार, प्रभाकर नाईक, दिनेश देसाई, समीरा मुजावर, आदित्य रेडकर, बसवण्णा हिरेमठ, ईश्वरी देसाई, रश्मी रेडकर, प्रभाकर देसाई आणि महाबळेश्वर देसाई हजर आशिल्ले. ಈಗಾಗಲೇ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರದ ಪರಿಸರ ಮತ್ತು ಅರಣ್ಯ ಹವಾಮಾನ ಬದಲಾವಣೆ ಸಚಿವಾಲಯದ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳು ಈಗಾಗಲೇ ಒಂದು ಅಧಿಸೂಚನೆಯನ್ನು ಹೊರಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಅಧಿಸೂಚನೆ ಪ್ರಕಾರ ಪರಿಸರ ಸೂಕ್ಷ್ಮ ಪ್ರದೇಶ ESA ಕರಡು ಅಧಿಸೂಚನೆ ಆಗಿದೆ. ಅದು ಜುಲೈ 31ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ಹೊರಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. 60 ದಿವಸಗಳವರೆಗೆ ನಮಗೆ ಅದಕ್ಕೆ ತಕರಾರುಗಳನ್ನು ಅಬ್ಜೆಕ್ಷನ್ಗಳನ್ನು ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕರೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಕಾಳಿ ಬ್ರಿಗೇಡ್ ಸಂಘಟನೆ ವತಿಯಿಂದ ನಾವು ಆ ಒಂದು ಕರಡು ಅಧಿಸೂಚನೆಗೆ ತಕರಾರನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಕಳೆದ 2011ರಿಂದ ಈ ಅಧಿಸೂಚನೆ ಬರ್ತಾನೆ ಇದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಅಬ್ಜೆಕ್ಷನ್ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಸ್ಟ್ರೈಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಪ್ರತಿಭಟನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಈಗಾಗಲೇ ಈ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಕರಡು ಅಧಿಸೂಚನೆಗಳಿಗೆ ನಮ್ಮ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರಾದಂತಹ ನಮ್ಮ ಹಾಲಿ ಶಾಸಕರು ಹಾಗೂ ಮಾಜಿ ಸಚಿವರಾದಂತಹ ದೇಶಪಾಂಡೆ ಸಾಹೇಬರು, ಹೆಬ್ಬಾರ್ ಅವರು, ಹೀಗೆ ಈ ಪಶ್ಚಿಮ ಘಟ್ಟಗಳ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಯಾವ್ಯಾವ MLAಗಳು ಅಥವಾ MP ಗಳು ಯಾರು ಬರ್ತಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲರೂ ಅದಕ್ಕೆ ತಕರಾರು ಹಾಕಿ ಸರ್ಕಾರ ಕೂಡ, ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಕೂಡ ಇದನ್ನು ವಿರೋಧಿಸಿ ಈಗಾಗಲೇ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರ ಭಾಳಷ್ಟು ಕಳಿಸಿದೆ. ಈ ಸಲ ಕೂಡ ಅದೇ ರೀತಿ ಈ ಒಂದು ಕರಡು ಅಧಿಸೂಚನೆಯನ್ನು ವಿರೋಧಿಸಿ ಸರ್ಕಾರ ಮತ್ತು ಸಾರ್ವಜನಿಕರು ಕೂಡ ತಕರಾರುಗಳನ್ನು ಹಾಕಬೇಕು. ಯಾಕಂದರೆ ಈ ಪಶ್ಚಿಮ ಘಟ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ಯಾರು ವಾಸವಾಗಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಭಾಳ ಮಾರಕವಾದಂಥ ಇದೊಂದು ಕಾಯ್ದೆ ಆಗಿದೆ.
ಇದನ್ನು ಜಾರಿಗೆ ಬಂದರೆ ನಾವು ಸಾಕಷ್ಟು ಸಂಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ಎದುರಿಸಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ನಾವು ಜೋಡದಲ್ಲಿ ಭಾಳಷ್ಟು ಹಿಂದುಳಿದಂಥ ಈ ಒಂದು ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಸಮಸ್ಯೆಯಿಂದ ಭಾಳ ನಾವು ತೊಂದರೆಗೊಳಗಾಗ್ತೀವಿ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಇದನ್ನು ನಾವು ಇವತ್ತು ವಿರೋಧಿಸಿ ಈ ಒಂದು ಮನವಿಯನ್ನು ಮಾನ್ಯ ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಸಾಹೇಬರ ಮುಖಾಂತರ ನಾವು ಮಾನ್ಯ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगमस्थान, निसर्ग सौंदर्यात नटलेल्या चित्ताकुला सदाशिव गडावर शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एफिलिएशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकाक एक खास खबर. तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलचे योग्य दरात प्रसार करण्यासाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज. तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत. अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनवर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.